Like, comment, share, follow. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. आमी ह्या गोंयान सगळे हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सुशेगाद आसा आनी सुशेगाद रावता. एकामेकां वांगडा मेळोन जुळोन रावता. जेन्ना कितेंय मुद्दे आसता तेन्ना एकजुटीन आसता. इलेक्शनाक क्रिस्तांवां कडेन वोट मागूंक वयतना लज दिसना? तेंच्या देवांक आयज जे टार्गेट करपाक उठल्यात ते, तेंच्या संतांक आयज जे टार्गेट करपाक उठल्यात ते, कितें मेळपाचें आसा? कितें मेळपाचें आसा रे? काल एका प्रोग्रामाक वास्को एक मनीस तेंच्या संताक, ते संत मानतात तेका, तुमी तेका कितेंय माना, कितें रे? जाल्यार तुमकां म्हाका एक सांग, आमच्या मदीं आतां पयलींचें कितें जें जालां न्हू तें आयज खोणोन काडून आमच्या मदीं फूट घालपाची कसली गरज आसा रे? मेळोन जुळोन आसा मरे. कितें तें जालें तेणी आतां तेका तेंच्या संताक कितें म्हटलें तें म्हटलें. थंयसर मंत्री बसलेले आसले, आमदार बसलेले आसले. तुमकांय दिसोंक ना रे? तुमकांय आयकोंक येवंक ना? तुमी हांसतात रे? हांसतात? अरे त्याच क्रिस्तांवांक घेवन सरकार चलयतात मरे तुमी. तशें जाल्यार ते क्रिस्तांवांक घेवन सरकार चलयतात न्हू, तेंकां क्रिस्तांवांक सरकारांतले काडा मरे तर तशें जाल्यार. आयज तुमी तेंकां टार्गेट करता जाल्यार, आयज तुमी तेंकां टार्गेट जे करता न्हू जाल्यार तेंकां क्रिस्तांवांक घेवन कित्याक सरकार चलयतात म्हाका सांग? आनी आयज जे ह्या सरकारान आसात न्हू क्रिस्तांव, तुमी रे बाबा कित्याक ओगी रावले इतलें सगळें आयकोन करून बीन? तुमी सरकारांतले भायर सरोंक जाय आसलेले मरे तशें जाल्यार. कितें रे? आतां हें विचारचें पडटा आनी विचारतलो हांव ह्या देशाचो एक नागरीक. आनी आमच्या मदीं फूट घालूंक जायना आनी आमच्या मदीं झगडी जावपाक जायना. वी आर अ पीस लवींग स्टेट. आमी एकामेकां वांगडा काम करता, एकामेकां वांगडा बिझनस करता, त्रासान पडले जाल्यार एकामेकाक हेल्प करता, आदार दिता. कितें आनी ह्या टायमाचेर एक भायल्या स्टेटींतलो मनीस आमच्या गोंयान येता आनी क्रिस्तांव जी कम्युनिटी आहा तेंच्या संतांचेर टिका करता. कोणें अधिकार दिलो तुमकां? कोणें अधिकार दिलो? हें आयज आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक दिसना? जर सपोज आमी जर कितें म्हटलें जाल्यार आमचेर केसी जातात मरे सोमते. आमचेर केसी जातात सोमते. कितें? हांव म्हाजो जितलो धर्म मानता तितले बाकीच्याय धर्माक रिस्पेक्ट दिता. कित्याक म्हाज्याय धर्मान मनीस आहा आनी ते बाकीच्याय धर्मान मनीस आसा. त्याय धर्मांनी दादले आहा, बायलां आहा, भुरगीं आसा आनी आमच्याय धर्मान तेच आसा. कितें हें करून कितें मेळपाचें आहा म्हाका सांगा? झगडी जातली, मारामारी जातली. ल्हान ल्हान भुरग्यांचे बळी दितले तुमी. कितें मेळपाचें आहा? कसले बुद्धीचे रे? अरे तुमी आयज येदे मोठे विचारवंत लोक म्हणटात मरे, मागीर असली भाशणां कित्याक? असली हेट्रेड भाशणां कित्याक? कित्याक ही हेट्रेड तुमी हे तोंडांसून भायर काडटात? असले कित्याक म्हणून भायर काडटात रे? बरें उलोवंक शकना? प्रोग्राम आसलेलो देव परशुरामाच्या जयंतीचो. देव परशुरामाच्या बाबतीन उलया मरे. देव परशुरामान कितें केलें तें सांगा मरे, कशें केलें तें सांगा. दुसऱ्याच्या धर्मांक आमच्या धर्मान कित्याक मदीं हाडून तेंकां आमी टिका करपाक जाय रे तेंचेर? कितें मेळ्ळें? कितें मेळटलें? कितें मेळटलें? तेंची मनां दुखोवन आमकां कितें मेळटलें? तेंची मनां दुखोवन आमकां कितें मेळटलें? म्हाजें कर्तव्य म्हणून हो हांवें प्रश्न विचारला आनी हांव सरकाराक प्रश्न विचारतां की हें अशेंच चलतलें आनी अशेंच तुमकां झगडी लावपाक तुमी भायले मनीस हाडटले आनी आमच्या मदीं फूट घालतले? कितें हेचो विचार आयज जे लोक ह्या सरकारान बसले आनी क्रिस्तांव जे आमदार आसा तेंकां हांव विचारतां. कित्याक लास्ट टायम सुद्दां तुमी कोणी जाप काडूंक ना आनी कालच्या प्रोग्रामाक आमचो एक क्रिस्तांव भाव थंय बसलेलो आनी तो मंत्री जावन आसा. तेका हांव विचारतां, बाबा रे तूं काल कित्याक उलोवंक ना काय म्हणून. आनी कोणाची बायल थंय हांसताली. ताई म्हणटा हांव तुका, हांसो नाका. ती हांसपाची गजाल न्हू. हो परिणाम फुडें आमकां भोगचो पडटलो. हे सगळे झगडी लावपाची कामां ही आनी कांय ना. आयज पळय तुमी जे राजकारणी आहात न्हू ते हिंदूंचोय वोट घेता, क्रिस्तांवांचोय वोट घेता आनी मुस्लिमांचोय वोट घेता. जर वोट घेता न्हू जाल्यार तेंकां तेंच्या वाटेन रावपाचें काम करा. कितें तेंकां अशें तेंच्या धर्माचेर टिका करून, संतांचेर टिका करून, देवांचेर टिका करून तेंकां अशें अपमानीत करूं नाका. कितें हें सोबना तुमकां. देव बरें करूं.